Like, subscribe and get notified. Chief Minister Pramod Sawant on Friday said that the fourth meeting of Mahadayi Pravah will be held at Bengaluru on 22nd April. Speaking to reporters at the Mantralaya at Porvorim, Sawant said, "We have submitted the site inspection report before the Supreme Court and have raised our objections wherever required." Recently, the draft agenda for discussion was circulated, while the final agenda and venue details were to be confirmed in due course. Members wishing to add agenda points have been requested to communicate them to the concerned office at the earliest, states a communique by Mahadayi Pravah, Ministry of Jal Shakti, Government of India, to its members and concerned persons in the three riparian states, Goa, Maharashtra and Karnataka. The last meeting was held in Goa last year, wherein the authorities had decided to seek a legal opinion from the central government regarding the Kalsa Nala joint inspection in Karnataka, as requested by the Goa government. परत एकदा सांगता हांव, म्हादयची प्रवाहाची मिटींग आतां शेड्यूल जाल्ली आसा. आमी आमचो सुप्रीम कोर्टा कडेन रिपोर्ट, इन्स्पेक्शनाचो रिपोर्ट सबमीट केला. आमी वॉटर ट्रिब्युनल आसतले, प्रवाह आसतलो किंवा गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आसतलो आनी सुप्रीम कोर्ट आसतलो. हांगासर आमचो कंप्लिटली म्हणजे ज्या ज्या जाग्याचेर आमचें रिप्रेझेंटेशन दवरून तांकां आडमेळ म्हणजे तांकां ऑब्स्ट्रक्शन्स हाडपाक जाय पळय ते हाडीत आसा. नेक्स्ट रुपेश नारायण खांडेकर, तिखाजन मैं ह्या वाठारांत रावता आनी विज्ञान ज्ञान प्रसारक संस्था जी शिक्षण संस्था ही कंटिन्युअसली फाटली कितकीच वर्सां मया गांवांत व्हरता आनी हेकाच लागून आमी मयाच्या पूर्ण भागान प्रत्येक घराघरांनी म्हणटा देवळां जावं आनी असले कार्यक्रम आसात, त्या कार्यक्रमाक मुद्दामून पावतात. लोकांच्या आशिर्वादान मया गांवांत आमी खुबशे कार्य करतात. तशेंच तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली, श्री माल्याची जात्रा जी आमी म्हणटात, श्री देवी केळबाई देवी हांची ही माल्याची जात्रा जी खरें म्हळ्यार काल पासून सुरू जाल्यात. म्हणजे काल 3 एप्रील जी मुळगांव ह्या वाठारांतसून सुरू जाता आनी मया हांगा पावता. ती जात्रा कंटिन्युअसली 6 तारीख पासून चलता. ह्या जात्रेच्या निमतान किंवा श्री देवी केळबाय हेच्या आशिर्वादान हांव देवा कडेन मागता की सगळ्यांक तुमकां बरें आयुश्य आरोग्य लाभचें आनी खास करून ही माल्याची जात्रेक तुमी खास करून देवीच्या आशिर्वाद आमच्या मया गांवांत तुमचो पांय लावचो इतकेच तुमचे कडेन मागता. आनी सगळ्या भाविकांक किंवा धोंडगण जे आसात, जे मुळगांवचे आसतले किंवा मयेचे आसतले, पुराय गोंयचे आसतले, जे ह्या माल्याचे जात्रेक धोंडगण जे आसात रावतात, तांकांय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. कारण ते हे देवीची सेवा धोंडगण रावून करतात आनी सगळ्यां कडेन मागता की श्री केळबाई देवीचे जात्रेक किंवा माल्याचे जात्रेक तुमी येवचो आनी देवीचो आशिर्वाद घेवचो. देव बरें करूं.